आतां जर तुमी पळयत जाल्यार लास्ट 2-2.5 वर्सांक मोर दॅन 25 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आहा ती कन्वर्ट जाल्लेली आसा. मोर दॅन 25 लाख स्क्वेअर मिटर. विश्वजीत राणे कडेन आनी BJP सरकारा कडेन ऑलमोस्ट 1 कोटी स्क्वेअर मिटर आनी 1 crore स्क्वेअर मिटर लँड कन्वर्ट करपाचे अप्रुवल्स पेंडींग आहा आनी ते एका स्लॉटान हो विश्वजीत राणे कन्वर्ट करीत आसा. आतां आमी जर ह्या 2 म्हयन्याचे घेतले जून आनी जुलय जाल्यार तुमकां दाखयता पयले जे तेंच्यांनी एक जुलयन आतां जे लेटस्ट केला 2 तारखेर 2 जुलयक तेंच्यांनी कन्वर्जन केल्लेलें आसा. भितर 5100 आसा, 1500 आसा, अशें करून तेंच्यांनी एक लॉट आसा पळय तो कन्वर्जन केलो. मागीर दुसरो आसा 3 तारखेर तेंच्यांनी केलो, 3 जुलयक केलो. भितर 4000 स्क्वेअर मिटर आसा, 3000 स्क्वेअर मिटर आसा, भितर आनी 27000 स्क्वेअर मिटर आसा. मागीर 18 जुनाक केलो, हेच्या पयलीं 18 जुनाक तेंच्यांनी केलो. भितर 6000 आसा, 5000 आसा, 30,000 आसा. हो 30,000 पिलेन ज्याचेर बोवाळ जाल्लो की जे एक लेक जे वेटलँड म्हणून जे नोटिफाय केला ते लेका सायडीकूच 30,000 स्क्वेअर मिटरचो जागो पिलेन गांवांत जे तळ्या कडेन तेंच्यांनी कन्वर्ट केल्लो आसा, जो फूल नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा पूण तरी पूण ताका कन्वर्जन दिल्लेलें आसा.